सगळीं तेर्साच्या मागण्यांक भाग घेवंक तयार जावया. पवित्र क्रुसाचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले, बापाचे, पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोत मानता देवा, सोर पदवेदार बापा, सरकार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंकवार मुरे जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्याची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बक्षणे, कुडीचे जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, उस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक, पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या. आदी, आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. नियाळुया पांच मिस्तेर सायबींचे. पयलो मिस्तेर, सुम्या जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो. म्हज्या दाव्यान चालू करचें. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पदकां भोगोस आनी आमकां ताणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे, कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे, देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भायगंती मारे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भायगंती मारे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हो म्हजे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतले उच्चांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोग करून चड गरज आसलेल्यांक. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. दुसरो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त जोन जातोस 40 दिसांनी पोरजोलीत स्वर्गात चडलो. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझ्या नांव पवित्र जावं, तुझ्या राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपयान बोलवले सर्वेस्पर तुझ्या ताय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे आमच्या जेजू जेजू, बोगोस बोगोस आमकां आमकां, निवार आमकां निवार आमकां, हेमकोणांतल्या हेमकोणांतल्या उशांतली वर वर सगळ्या सगळ्या आत्म्यांक आत्म्यांक चड बो करून चड गरज आसलेल्यांक. आसलेल्यांक. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. तिसरो मिस्तेर सुम्या जेजू क्रिस्त स्वर्गार वेतोच पाठयलो पवित्र आत्म्याक सेनेकाल मुरले सुवातेर सुयांकवार मुरे आनी आपोस आसले. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पदकां बोगस आनी आमकां ताणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, ओस्तोर्या मोदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक पुत्राक आनीक पवित्र आत्म्या, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. अमोशे जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां कोणांतल्या उशांतली व सरकार सगल्या आत्म्यांक बो करून चड गरज आसलेल्यांक. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. चवथो मिस्तेर. सुम्या जेजूच्या मरणा उपरांत आंकवार मुरे साबार वर्सांनी स्वर्गार गेली. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणी पळोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली, सर्वेस्पोर तुज्या तांय आसा, वस्तुऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मारे कृपेन बोलवली सर्वेस्पोर तुज्या ताय आसा वस्तोऱ्या मदें तूं सदय आनी सदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हजे जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोणांतले उशांतले, व स्वर्गा सगल्या आत्म्यांक पोकरून चड करो आसलोल्या. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. पांचवो मिस्तेर. सांतेश्रींदादी आंकवार मुरेच्या मस्तकार मुकूट घालो आनी केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. वायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलवले, सर्वेस्पोर तुजें तांय आसा, अस्तुऱ्यां मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. बायगंती मारे देवाचे माये, आमा पाप्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा अस्तोऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक पुत्राक आनीक पवित्र आत्म्या. आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. आमच्या जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पो करून चड करो सासरल्या. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. नमान राणी कालकुतीचे माये तुझके आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी येवेची बाळका तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोणात उपकार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्था आमचे दया शरातिणी तुजी कालकुतीची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मोगाल तुलो बांकवार मारे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. बाप साहेबाच्या संकल्पना पासत सगळीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलवले सर्वेस्पो तुजें तांय आसा अस्तुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मारे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. बापाच्या पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान आमेन. सगळीं उबी रावया. सुरवातेक गायन करुया T15 दर्याच्या तारा नोमान. दर्याच्या तारा नोमान देवा पोसलुनी माये आंकवारी सदां साकवा सुर्गीच्या दारा नोमान आंकवारी सदां साकवा सुर्गीच्या दारा नोमान सूर्या भितर सुदय गाब्रिएल नोमान करता एवेचे काडून आमकां माये सुदय एवेचे काडून आमकां माये सुदय. पाप्याच्यो तोडगी सगळ्यो कुड्याचे दोळे उगो वायट विघ्नां आमची पयस कर मागून घे वस्तू बऱ्यो वायट विघ्नां आमची पयस कर मागून घे वस्तू बऱ्यो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे. आमेन. आमच्या स्वाम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. शेकुणी जिवीत जिवंक आमच्यान संवसारांत बरेपण शिंपडावंक येता, पूण आयच्या समाजाचेर नदर मारल्यार शेकुणी जिवीत जिवपाचें उणेपण दिसता, ओगूण वाडटा. असले परिस्थितींत आमी आसतना आयचो विशय आमकां मारयेचो उगडास करता. मारिया ह्या संवसारांत जियेतना शेगुणी जिवीत जियेली आनी देवाक मानवतली जाली. आमी मारये भाशेन शेगुणी जिवीत जिवंक प्रयत्न करूंक गरजेचें. आमच्या ओगोणी जिविताक पाठ कोतेल्या जाल्यार घोडयेचे घोडये जेजूचो आदार मागून आमचेशी राव म्हूण ताका उलो मारची गरज आसा. तर दर दिसा जेजूक आमचेशी राव म्हूण मागून ताच्या आदारान शेगुणी जिवीत मारये भाशेन आमी जण एकलो जिवंक मारयेक फुडें घालून बापाचो आदार मागुया. प्रितीच्या भयणीन आनी बाबानो, 2 वर्सां सायबीण मांयची आसुमती सायबिणीची परब करूंक आमकां मेळ्ळें ना. अंदूच्या वर्साक आमकां थोडे थोड्या लोकांक फावो जालें. ह्या थोड्या लोकां वरवीं आख्ख्या गांवांक फावो जालें. देवाक दिनवासया ह्या सांजेच्या प्रार्थनान देवाक वाखणया. देवान आमकां एक सोबीत वस्तुरी दिली, ती आमची आवय. तिचे देण्या खातीर आनी आमच्या भारत मातेच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिनवासया ह्या सांजेच्या प्रार्थनान. आनीक तिचे मजतीन आमचेर सगल्यांचेर आमकां भरपूर देवाची कृपा मेळूंक, आमी शेगुणी मनीस जावंक, आमी भाग्यंत मनशां जावंक देवान आमकां राखूंक सांबाळूंक, आमच्या भुरग्यांक, तरणाट्यांक, घोव बायलांक आनी जाणट्यांक सगल्यांक ही देणी फावो जावंक ह्या मिसान मागता आसतना आमी ही भेट देवाक मानूंक आनी देवान मानून घेवंक हें सांजेचें प्रार्थना करुया. आमी आतां सांजेचें प्रार्थन ह्या मिसांत करतले आनी स्तोत्रां करून आमच्या पातकांचे बोगसणे आमी मागतले. सौभागी तूं आंकवार मारये, सगळ्या वस्तूंच्या रचणाराक तुज्या कुसव्यान तुवें सांबाळ्ळो. आमी पयलें स्तोत्र घेतले हांव ए 32 सर्वेस्परा मुखार येयात. ए 32 कोणाचे लागीं आसात पुस्तकां द्वारा. एक वर्स आमी गायतले, दुसरो वेर्स तुमी गायात. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां. आमेन. सुभागी तूं आंकवार मारये, सगळ्या वस्तूंच्या रचणाराक तुज्या कुसव्यान तुवें सांबाळ्ळो. जाणे तुका रोच रोचली ताका तुवें जोडून दिलो तरी सासनांक तूं आंकवार. आमी गीत घेतले हांव ई 9 सोरेस्पराची वाखाणणी करूयात. ई 9. देव ताच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी कोरात. सगळीं म्हणात म्हज्या बराबर. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी कोरात. देवाची पदवीन बांदलेले मळो पळेवूं सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा देवाची व्हडली मोठी कर्तृत्वांनी हाडू सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा. सगळीं. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा देवाची सोनासली मोहिमा सोजू सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा शिंगाराचो पिणयो वाजो सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा. सगळीं. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा घुमट धरून कुशालकायेन पुरगोटू सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा सितार दुर्बीण वाजो सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा. सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा साड्याचे सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा देवान तुमकां जीव प्राण दिला सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा. देवाच्या पवित्र मंदिरात सर्वेस्पराची वाखाणी कोरा. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आनी सदां सदां सर्वथा. आमेन. जाणे जाणे तुका तुका रोचली ताका तुवें सोडून दिलो तरी सासना तूं आंकवार. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो देवाचो आशीर्वाद तुझे तुवें आमा मनशाक जिविताचें फळ तुजे तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. आमी गावन घेतले हांव एफ 8 जेजू सोमी. सोंपली आतां. मोहिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या. सर्वेस्परा तुझ्या देवाचो देंवलेलो आशिर्वाद तुजेर दुवे. आमा मनशाक जिविताचें फळ तुजे उदेशी भोगूंक मेळ्ळें. प्रार्थुया. सौर पदवीदार देवा, भोव बागयूंत आंकवार मारीची शेकाय आमकां फावकलें देखून आमी संतोसता. ही मोगाळ आवयचो आवयचे विनंतीन ह्या संवसारान चड वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या स्वाम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपटान जियेता आनी ग्रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इतिहासाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी देवाची आगपेक आपणें तयार केल्ल्या जाग्यार दवरूंक दाविदान सगल्या इस्रायल पोरजेक जेरुजाल्यान एकठांय केली. दाविदान आरोनाच्या तशें लेवीच्या पुतांक आपयली. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणें मोयजसान फॉर्मायलोलें तशें लेवितांनी आपल्या भुजाचेर दांडयो दवरून देवाची आगपेट व्हेली. तांच्या भावांनी किन्नोऱ्यो, वेणू आनी कांसाळे आनी वाजंतरां घेवन कुशालकायेन गितां करचीं म्हूण दाविदान लेविताच्या फुडाऱ्यांक सांगलें. ताणें देवाची आगपेट हाडली आनी दाविदान बांदलोल्या तंबून दवरली आनी ताणें देवाक होम आनी शांती योन्न भेटयले आनी होम आनी शांती शांती योन्न भेटयतच दाविदान सर्वेस्पराच्या नांवान लोकांचेर आशिर्वाद घालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जातलो. तुज्या विसवाच्या जाग्यार चडून वच सर्वेस्परा. सगळीं म्हणोया. तुज्या विसवाच्या जाग्यार चडून वच सर्वेस्परा. एफ्रांतान आगपेट आसा म्हूण आमी आयकलें. एरेमेच्या मैदानार ती आमकां मेळ्ळी. तो ठिकाण करता थंय आमी वचुया, ताच्या पांयां मोणयो मुखार सरपटुया. सबाब. तुज्या विसवाच्या जाग्यार चडून वच सर्वेस्परा. तुजे यादनीक प्रमाणीकपण चलोवंक आनी तुजे बोक आनंदान उल्हासूं. तुज्या सेवका दाविदाच्या मोगा खातीर तुज्या माकलोल्यांक भायर घालूं नाका. सबाब. तुज्या विसवाच्या जाग्यार चडून वच सर्वेस्परा. तरेंच सर्वेस्परान शिवनसार विचून काडला तेंच ताका जाय आपलें ठिकाण करूंक. हांगा हांव सदांकाल चियेतलो, हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. सबाब. तुज्या विसवाच्या जाग्यार चडून वच सर्वेस्परा. बागयोन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयलें चिटीवेलें वाचप. बावा भयणीनू, विनाशी ते अविनाशी जातूस आनी हें जें मोरता अमोर जातूस बरयलोलें आसा तें उतर घडून येतलें. मोरनाचो भस्म जावन जैत आयलें. ए मोरना तुजें जैत खूंय? ए मोरना तुजें कूस खूंय? तर मोरनाचें कूस पातक आनी पातकाचें बळ सुमूर्त. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां जैत दितल्या देवाक आर्गां दिवया. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvespora sui, sui, sorvespora sui. Sorvespora sui, sui, sorvespora sui. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तीं सगळीं सुभागी. Sorvespora sui, sui, sorvespora sui. Sorvespora sui, sui, sorvespora sui. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू लोकांचे उरपोची लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जम्यांतले कोण एकले बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळ्ळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें हड्डें भागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात तीं अदीक भागी. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भांगरान नेटयलोली अस्तुरी. तिचे तकलेर 12 नखेत्रांचो मुकुट, चंद्रीम तिची म्हणय, सोबीत अस्तुरी, शेगुणांनी बोल्लेली. जेजू म्हणटा, जी कोण देवाचें उतर आयकतात ती अदीक सुभागी, आपले आवयची येदी व्हडली ठोकनाय करता. ती खरेंच शेगुणांनी बोल्लेली. देव बाप तिका पळयता, तिचे गुण पळयता, कुरपेन बोल्लेली पळयता आनी आपलो महाद्यूत देवदूत गाब्रियल तिजे सरशीं धाडटा आनी गाब्रियल तिका ओहलें नोमान कोत्ता, कुरपेन बोल्लेली, स्वामी देव तुजे साय आसा, वस्त्र्या मदें तूं सदोव. केदें व्हडलें नोमान. देवान आमकां सगल्यांक रोचल्यात आनी देवान आमकां सगल्यांक गूण दिल्यात आनी आमी जण एकल्यांनी शेगूण आमी जोडची गरज. आनी शेगूण आमी शेगुणाचें जिवीत आमी साडची गरज. आनी जो मनीस शेगुणी जाता तो मनीस खुशाल जाता. शेगुणांचो अंत, शेगुणांचो शेवट म्हळ्यार खुशाल जिवीत. शेगुणांचो शेवट म्हळ्यार फ्लॉरिशींग लायफ. आनी हें असलें जिवीत जिवंक जेजू आमकां शुभ वर्तमान, जिवाचें शुभ वर्तमान म्हणटा, हांव तुमकां जिवीत दिवंक येयलां आनी सुभापणी तुमकां दिवंक आयलां. तेच खातीर बाप आमकां जेजू धाडटा. जेजू धाडचे आदीं एक शगुणाची वस्तुरी तयार करता की आमी सगल्यांनी तिचे भाशेन जावन, ती एक मोल्ड, आमी तिचे भाशेन जावन ह्या मोल्डांतलें मागीर कितें घालतूच एक भायर सोदता, इमाज भायर सोदता, ती आमी जेजू भाशेन जावंक आमकां ही वस्तुरी दिता. प्रितीच्या भयणीन आनी बाबानो, शेगूण म्हणजे आमकां कितें काय? शेगुणीन बोल्लो, शेगुणान बोल्लोलो मनीस एक काळजीदार, तेजे सगळें एक खेरीत सादी जाणवाय हा. शेगण्यान बोल्लोलो मनीस नित्यवंत, सत्यवंत, मोगाळ. तो मनीस दोन एक्स्ट्रीम्स एवॉयड करता, ओ चड ओ थोडें मोदें रावता. प्रुडन्स हें आपल्या जिवितान घालता. शेगुणी मनीस फॉर्टिट्यूड, काळजीदार, कित्याक ताचें सगळें देवाचें बळ आहा. तो देवीक जिवीत जियेता. सायबीण माय एच तरेन जियेली, शेगुणी वस्तुरी. तिचें जिवीत पळयात, जेन्ना दूत येता कुरपेन बोल्लेली, इतली देवाच्या मोगान देवाची खुशी करून जियेतली वस्तुरी. तिचें जिवीत पळयात, जेन्ना जेजू जल्माक येता आनी स्वात नासतना ती खाणावळीन म्हणजे गोरवाच्या गोट्यान आपल्या पुताक जल्म दिता, ती सोत मानता, ती भियेना. शेगुणी वस्तुरी जुजे बरोबर वेता आनी सादेपणी थंय जेजूक जल्म दिता, जेजूक वाडयता, आपूण तिका ताका देख जाता, देवाचे कायदे पाळटा, ताका तेंपलान वता, ताका देवाक भेटयता, ताका सगळें शिकयता. शेगुणांनी बोल्लेली वस्तुरी. तेच खातीर फामील गरजेची, आवय बापूय गरजेचो, आमी भुरग्यांक शेगुणी करूंक. Virtuous life is God special gift. उपरांत जेजूक ती पाठयता लोक जेन्ना येता आनी म्हणटा तुजो पूत पिसो जाला, तेजी मोत उबल्या, ताका घरान दवर, ती आयकता आनी आपल्या पुताचेर विस्वास दवरता. जेजूचेर घाणन घारणें घालतात, ताका कुर्सार मार म्हणटात, तेन्ना सायबीण माय उबी शेगुणाची वस्तरी. जेन्ना सगळे आपोसल तिका सोडून वेतात, जेजूक सोडून वेतात, ती जेजूचो पाटलाव सोडिना. शेगुणाची वस्तरी तिचे सवे असलें काळजीदारपण, कुर्साच्या मुळी उबी काळजीदार. आयज आमकां असली मनशां खंय मेळत? आदीं शेगुणी बापूय आसतल्यात, शेगुणी आवय आसतल्यात, शेगुणी तरणाटी चेडवां आसतल्यात, शेगुणी तरणाटे चेडे आसतल्यात. आमी म्हणटात शेगुणी फामील. ते फामिलीन हे वर्च्युअस लायफ, ते फामिलीन हे शेगुणी जिवीत गूट तांचे सगळें. हा आयज कोण मेळत काय आमकां? टॉर्च घेवन लेगून सोदूंक गेल्यार मेळचे नात. आमी कोणाक नित्यवंत मनीस मेळचो ना, कोणाचेर आयज विस्वास दवरतले म्हणल्यार मेळचो ना, कोणूय स्वताक फुडो करतले म्हणल्यार मेळचो ना. आयचो संवसार वचलो आनी तेच खातीर आयचो विशय सायबीण मानचे भाशेन शगुणाचे मनीस आमी जावंक आमकां देव आपयता. तेन्ना देव आमचे सोबें रावतलो, जेजू आमचे सोबें रावतलो. Stay with us Jesus, stay with us Lord. जेजू येवन रावतलो. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयज आमचें जिवीत रावडेलेलें आसा toxic sins, toxic deadly sins. आमी इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटा कार्डिनल सिन्स. ज्या पातकां वरवीं आमी आनीक जाय ती पातकां करूंक पाव, त्या पातकाक लागून आमी जाय ती पातकां करूंक पावता. आनी त्याच खातीर 7 ही डेडली सिन्स, ही पातकां, चड गंभीर पातकां, 7 पातकां आयज आमी पळयता. आयज मनीस सगलोच पयलें गर्वान भरलेलो, प्रायड, हांव म्हजें. आयज कोणूच तुका ल्हान मनीस लेगून, शिकलेलो ना लेगून, गरीब लेगून, गर्व इतलें आयज मनशाक. 4-5 क्लासी शिकल्योच, जण एकलो सोजमता आपल्या असलो कोण ना. थोडे पयशे जाले सोजमता आपल्या असलो कोण ना. आनी गर्वाक लागून आयज मनीस खुशाल नात. देव आमकां खुशाल जावंक आपयता. ही देवाची येवजण. आमी एजिकेल प्रोफेत, इजायस प्रोफेत आमी तर वाचच्यात, आमकां देव आपयता भाग्यून जावंक, एक शेगुणी जिवीत जिवंक. कित्याक शेगुणी जिवीत जावन आसा खुशालकाय. ही आमकां खुशालकाय आनी शांती दिता. ते आमचें जिवीत फळाभरीत आनी फुलवंत करता. आनी त्याच खातीर आमकां हें शेगुणी गुडी जिवीत गरजेचें. दुसरें पातक राग. आयज आमी पळयता राग इतलो मनशा सवें, रागान जीव काडटात, रागान बायल आपल्या घोवा लागीं उलयना, रागान दादलो घोवा लागीं उलयना, विंगास काडूंक सोदतात, हेट्रेड आनी गॉसीप. ह्या आयज आमच्या समाजांत शेगूण नात, फामिलींत शेगूण नात. बायल, घोव, भुरगीं, आवय बापूय रागान जियेतात. आयज आमच्या घरांनी खुशालकाय ना, कित्याक शेगूण नात. ही व्हडली पातकां, डेडली सिन्स. तिसरें आयज आमी पळयता एनवी, नाटकाय, निर्डुकाय. हे 2 वस्तू, नाटकाय आनी निर्डुकाय, आमचे सगळे वाडत वता. आंकवार मारी खालती जाली. आयज आमकां रोकडीच नाटकां येता. आमी दुसऱ्या सगळें कितें आहा तें पळोवन आमी निर्डुकायेन भोगता आनी उपरांत आमी तें कबर करूंक सोदता, दुसऱ्या मनशांक कबर करूंक सोदता, तांचें नांव पिड्यार करूंक सोदता. ही व्हडली पातकां, हाका लागून आमी जाय त्या पातकांनी पडटा. आयज आमी पळयता इतली केन्नाच जावंक ना. कुडीची आशा, सगळेच कडेन कूड, वेगळी कूड. कुडीची आशा करचे खातीर कितले तरेची यंत्रां, कितले तरेच्यो वस्तू, कितले तरेच्यो पोजड्यो राती, पोजडी चित्रां, पोजडी वेबसायट, आमी सगलीं हातून बुडल्या आनी एका फराक एक आमी पातकां करीत आसा. आमचे सवे सवें खुशालकाय ना, शांती ना. चवथें, स्लॉथ. पॅन्डमिकाक लागून आमी घरांच उरल्या, आळशी जाल्या. मागणें करूंक आडशी, आदार दिवंक आडशी, एकामेका लागीं उलोवंक आडशी, आळशी जाल्या. रोजार ना, बायबल वाचप ना. आनी जेन्ना आमी अशें ना तेन्ना आमचें सगळें जिवीत ना, देवाची कृपा ना. उपरांत आयज चड लोक जेवता, खाता. आयज घरांनी आनी रांदप ना, फकत स्विगी आनी झोमाटो, टोमाटो, सगळे तरेच्यो वस्तू. फोन मारतात आनी सगळे तरेचे येता. खावन काबार जायना. ग्लाटनी, चड पिवप, चड खावप, चड मस्ती मारप, चड पयशे म्हणप हॉटेलांनी. आनी अशें आमचें सगळें कांय इतलें केले उपरांत लेगून कांयच ना. उपरांत कवेटनेसनेस. ओके, हें सगळें हें डेडली पातक. दुसऱ्याच्या वस्तूंची आशा, दुसऱ्याची स्वातीची आशा, दुसऱ्याची भाटां बेसांची आशा, दुसऱ्याच्या बायलांची आशा, ही आमची तान केन्नाच भागना. आनी त्याच खातीर आयच्या काळाचो मनीस खुशाल ना. खुशालकायचे यंत्रां काडटात तितली मनीस अनहॅप्पी जाता, तितल्या मनशाच्यो गरजो चड वाडटात. Something is missing in the modern life, something is missing in the modern families. आनी तें मिसींग म्हणजे वर्च्युअस लायफ. तें उणें म्हणजे आमकां शेगुणी जिवीत. आमी तर आमच्या आमच्या गांवांत, वाड्यांत कोण तर शेगुणी दादलो, शेगुणी बायल आहात, आमकां रोखडेंच कळून येता. प्रितीच्या भयणीन आनी भावांनो, आयज आमी हें वेस करता आसतना, सायबीण मांचेर आमी नियाळ करता आसतना, कितली सोबीत वस्तू ती शेगुणांनी भरलेली, देवाची कृपेन भरलेली. ती खुशाल जिवीत सारता. देवाचे नोमान लेगून आयकल्यार उपरांत लेगून ती म्हणटा, हांवें दादल्याक आफडूंक ना, हें कशें जावंक शकता? आनी उपरांत देवाची येवजण पळयतूच म्हणटा, हांव देवाची चाकूर. खंय आमकां शेगुणी मनीस मेळत? प्रितीच्या भयणीन भावांनो, तुमकां खरेंच खुशाल जिवीत जिवंक जाय, तुमी खरेंच तुमच्या जिवितांत फळां बरीत, फळादीक तुमी जावंक सोदतात जाल्यार live a virtuous life. देवाक पयलो सुद्दां जेजू म्हणटा, तुमकां तर असलें जिवीत जाय, पयलें देवाचें राज सोदात आनी तुमकां ह्यार सगळें मेवतलें. सायबीण मायन तशेंच केलें आनी तिका सगळें गावलें. ते देवाची खुशीक आवडिली आनी तिका सगळें गावलें. आमी आज हें शेगुणी जिवीत मगे नितीवंत, सत्यवंत, मोलादीक आमचें जिवीत जावंक, मोगाचें, प्रुडन्स, काळजदारान भरलेलें ऑनलायन जीव जावंक मागया. सायबीण मायन अशी जाली, तिचे भाशेन आमी जावया. तेन्ना जेजू खूद आमच्या घरांत येवन रावतलो. तेन्ना जेजू आमकां एक उत्तेजन दितलो, एक बळ दितलो आपलें जिवीत जिवंक. सायबीण माय आमकां एक मोल्ड आनी आमी सायबीण मायन तान तिचे तर आमी देख घेतली आनी जियेलीं जाल्यार आमी जेजू भाशेन जावंक पावतलेच. Will become into the likeness of Jesus. उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां गावता, देवान आपल्या सारक्याचो आनी आपल्या रुपण्याचो देवान आमकां रचलो. आमी जेन्ना वर्च्युअस लायफ शेगूण घेवन आमी जियेता तेन्ना आमी देवा भाशेन जाता. तेन्ना आमी बरीं फळां दिवंक पावतात. जेजू जिवांचें शुभर्तन म्हणटा, म्हाका चिटकून रावता ती बरीं फळां दितात, तोखतात तसलीं फळां. आयज आमी सायबीण मांयक लागीं मागुया, तिणें असलें जिवीत जिवन कालच्या दिसाक आमी पळयलें कितलें सुवीत तिका मरण फावो जालें आनी ती सासणाची न्हीद न्हिदली आनी जेजून तिका कुडी आत्माय सयत स्वर्गार व्हेली. हो गूट आमी फाळ्यां नियाळटले. आयज आमी देवाक दिन वासुया हे आमच्या आवय खातीर आनी आमकां, आमचे फामिलीक, आमच्या भुरग्यांक शिगुणाचें जिवीत जिवंक आदार मागुया. उबी रावया. देवान आमकां एक शेरातीन दिल्या, तिचे मजतीन आमच्यो गरजो देवा बापा मुखार दवरया आनी बापाचो आशिर्वाद मागुया. आमचे आत्मीक फुडारी आपल्या जिवितांत देवाची तत्वां प्रमाणे जिवंक आनी हे वरवीं पोरजेक शेगुणी जिवीत जिवंक देख जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमचे राष्ट्राचे फुडारी आपले फुडारीपण पोरजेक चलयतना पोरजेक होक सांबाळून आपल्या जिवितांतल्यान शेगुणी जिविताचे गवाय जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमी सगल्यांनी आमी देवाची भुरगीं म्हूण गोठ मनांत दवरून ओगोणी जिविताक पाठ करूंक शेगुणी जिवीत जिवंक तोकोस घेवंक जेजूक आमचेशी राव म्हूण मागुया. कोरोना पिडेक लागून संवसार कश्टवता. देवान आपली काकुतीची नदर आमचेर घालून ही पिडा सोंपोवंक आनी ह्या वरवीं संवसारांत बरेपण येवंक बापा लागीं मागुया. सायबीण मांच्या हातांत आमकां घालुया. आमची उरलेली मागणी, आमची फामील, आमची भुरगीं बाळां पिडेंत आहात तीं, जाणटीं, आमचो लोक जे बायलो गांवांत आहा तेच्या हातान घालून बापाक उबारया सगळी आमची देणी. नमान मरी कृपेन बोलवले सर्वस्पोत तुजे थंय आसा, वस्त्रे तूं सदोव आनी सदोव तुजे कुशीचें फळ जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माई, आमी पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. बसुया. बिटोनी वेळार गायन करुया. C24 मातयेचें भांगार करूं. मातयेचें भांगार करूं, शोभताय तूं एकाच सुद्दां माती धूळ आमचे जिणे भांगर करून पवित्र आत्म्या दयाळ बापा भक्तीपणा कीर्तनांत्या जिविताचे तुका वता आमचे वता तुका वता आमचे वता दयाळ बापा जिविताचे तुका वता आमचे वता तुका वता आमचे वता. म्हज्या भयणीन बाबानो तुमचें आनी म्हजें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जामण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. कोण बापा बागयूंत आंकवार मारी देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी दवरता. तांचेर तुजी दोळ दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गींचे आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितांत आमकां आमी तुका मानवशें कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराता युगाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासण्याच्या देवा सर्व काळी सोर तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी आज नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा, तुका वंद दिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दोलभार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbarazzo survis survis por tu Sorgani sonsar polya Tuja oy boman Sorgi tu. उत्सर्गी तुका सोय सोय सोरेस्पोराची नावी येता सोरेस्पोराची नावी येता ताका सोय सोय ताका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसंग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या सिसंग दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकांची बक्षणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारुतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो घोट पोरगोटुया. सोम्या जेजू तुझे मोरण आमी समोरंता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी पोरगोटा, तुझ्या येण्यान आमी ओंपता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो ही सरवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन मासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बागून बापा, फिलीप नेरे आमची गवळी बापा आनी सगळे उदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ती आमच्या बांबणीची काकलूट कर. मेल्ले खातीर मागया. गेल्ल्या वर्साक कितलो लोक आहलो मरून गेलो, सारकीचें राज मागया. तांकांनी तुज्या सागुतीन मेल्ले समजतांक तुजें पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समजतांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे आनी आमची माय सांगती, तिचो पुती जुझे, बागून धर्मदूत पेद्रू, पावलो, आंद्रे, फिलीप, जाकोब, बर्थोलोमेव आनी भक्त बागून फ्रांसीस शबेर, बागून आंतोन, बागून जेवाज, आसेचो बागून फ्रांसिस्को, पाद्र पियो, बागून मार्क्स मिलियन कोलबे, कोलकाताची मदर टेरेसा आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय. पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानीक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी जेन्ना शेगुणी जिवीत जियेता तेन्ना देव बाप कितलो खुशाल जाता. तेन्ना जेजू आमच्या सांगाताक रावता तेन्ना आमी कितली खुशाल जाता. आमचें जिवीत फुलवंत जाता, फळाभरीत जाता. हें शेगुणी जिवीत जिवंक बापाची खुशी आमी करची गरज. जेजूने मागणें करून आमी आमकां शिकयलां, त्या मागण्यान आमकां गावता दिसाच्या दिसाक. तेंच मागणें करुया आनी आमकां जण एकल्याक भाग्यंत कर म्हूण मागया. दर एक आवयक, दर एक बापायक, दर एक घोवाक, दर एक बायलेक, भुरग्यांक, शेपाय शेमांयक शेगुणाची धूव, शेगुणाचो पूत, शेगुणी क्रिस्तांव हे मागे ही मागणी आमी ह्या वेळार जेजून शिकयल्या करून उबारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडून दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वस्प्रम सगळे वायटांतले आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या आमी बरमशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार कपटीन सगळे पातकांतले आमकां सुटोय आनी सगळ्या आखंतांतले आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुशी ससनाच्या ससना. स्वामी जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हळें आनी ह्या वेळार तूं आमकां जण एकल्याक म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. सायबा, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां जण एकल्याक शांती दी आनी तूंच आमकां सगल्यांक एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. स्वाम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. शांती तुमचे सोवे. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या घरा येवचें म्हाका फावना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या, आमच्या गरजां शिव येताना गायन करुया D32 मोगा वाटप. सोडटा गोरा सोडटा गांवां दोन दोन वसली पेटुलेचो उजवाड आमच्या जिविताचो सदां प्रिते साक्षी दिवो सदां स्वर्गार संतोष तुजो सदां प्रिते साक्षी दिवो सदां स्वर्गार संतोष तुजो. आमी गीत घेतले हांव W16 म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाखाणटा. Mozo atmo sorvestora wakanda Moja tarka deva sove murgota Mozo atmo sorvestora wakanda Moja tarka deva sove murgota Dane lamrica koriche disgali सगळ्यो पिंता म्हाका भागी म्हणटल्यो सुरगोनिश्ठान म्हाका केली अजापां पवित्रची सोडावची ताचें नांव आपली भक्ती करतल्या त्या आमचो देव पिळगे पिळगेक तातूंत याद दाखयता आपलो बलिश्ठ उबारून सर्वेस्पोर काळजान मनान प्रभुतोऱ्यांक धांवडायता पदवेदारांक सोदरा वयल्यान शेवटिता ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा उखेलोल्यांक धादोस करता देण्यांनी क्रिस्तांव जाल्यार खाली करून परतिता उगडास दवरून आपल्या दोळ्यार मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकरान वळगिता अब्राहमाक आनी ताच्या दुपुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा महिमा बापाक आनी पुताक आनी आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां. महिमा बापाक आनी पुताक आनी आत्म्याक आनी आतां मोसो आत्मो सर्वेस्परा वापरता मोज्या तारका देवा सोवे उगडटा मोसो आत्मो सर्वेस्परा वापरता मोज्या तारका देवा सोवे उगडटा. सर्वेस्परान आपली ल्हानवीक चाकरणेची देवीच गायी. देखून सगल्यो पिळगा म्हणटल्यो सुभागी. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, बाग्यूंत आंकवार मारीचे देवा मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वोन तुजी खुशी पाळूंक, स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नाफी. आमेन. मातशें बसुया. तुमकां सगल्यांक पळोवन आमी खुशाल आनी हें सांजेचें प्रार्थन ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी भेटोवन देवाक आमी वाखाणलो. कोवीड पॅन्डमीक जायतें देंवलां, पूण केन्ना चडटलें आमी नकळत. त्या म्हणसर आमी देवाक वाखाणया. कोण जियेतलो कोण मोत्तलो आमी कांय नकळो. आनी त्याच खातीर तुमी आयज आमचे वेस्प्राक, आमचे सायबिणीच्या वेस्प्राक आयल्यांत, देखून तुमकां सगल्यांक हांव किरीत परबीं दिता. आमी कालच्या दिसाक आयच्या दिसाक ही किरीत काल भोव मोर्त आयज आमी किरीत सायबीण मातशी वाखणणी केली आनी फाल्यां आसुमती सायबिणीचें परब. सायबीण मायन आमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं, आमचे खातीर सदांकाल विनवती करूं. ह्या गांवांत रावतल्या लोकांक आनी भायर आसलेल्या लोकांक भलायकी, शांती आनी सगळ्या वायटांतले विघ्नांत राख म्हूण आमी मागता. फाल्यां मिसां परबेचें मीस, फाल्यां दिसाक मिसां अशीं आसतलीं. सकाळीं 6 वाजता आनी हें मीस करतल्यात आमचे यूथ तरणाटी. दुसरें मीस आसतलें सवाय सातांक आमची कॅटेकीस देव संदेशकारां हे ही सेवा दवरून करतली. 9 वरांचेर हें परबेचें मीस सुरू जावचे आदीं 9:15 9 वरांचेर आमी शेतांत वतले हांव आनी शेतांत वचून पयल्या फळाचेर आशिर्वाद आमी मागतले हांव आनी मागीर कोणश्यो कातुतले हांव आनी हांगा हाडून देवाक भेटयतले हांव आनी परबेचें मीस सुरू जातलें 9:15. फाल्यां आमी देवाक कितें दिनवासी वाखणया हे सायबिणीक, आमच्या आवयक कुडी आत्मे सयत स्वर्गार व्हेली. तशेंच आमकां व्हडलें देणें फावो जालें व्हडल्या दिसाक आमचो भारत माता स्वतंत्र जालो. आमी कितें देवाक दिनवासून आमच्या देसा खातीर मागया, चड मागण्याची गरज. आनी मागीर चवथें मीस आसतलें 11:15 आनी तेजे उपरांत मागीर बाल्टीम आसतलो. हांव कितें सगल्यांक दिनवासता, अदीक करून आमच्या कोंफ्राद भावांक, फाब्रिकाच्या मेंबरांक, तांणी जाय तो ह्या दिसांनी तोकूस घेतलो. PPC वांगडी तांणी येवन आनी दुसऱ्यांनी येवन हे बांक हाडले, वजनादीक बांक पयसतान हाडले, थंयतान हांगा हाडले आनीक ही सगळी तयारी केली. तांणी इगोज धुली, साफ केली, धुल्लान भरलेले तांची वानीश गेल्या. तांचे बरोबर आमचे किरीत, आमचो अजीत आनीक रोमियो आनीक जिम्सन आमची काम करतली, ट्रिजा आनीक सेरेन आनी भरपूर काम केलां. सगल्यांक दिन दिन वाचता आनी आर्गां दिता. हांव कितें दिन वाचता ह्या दिसांनी आमी मिसांत भाग गेलो, आमकां खूब आदार दिलो दोतोर फादर एफिमियान मिरांद, फादर नातलिनो फेर्नांडीस, कपेलांव करपा वाटचो आमच्याच इगोर्जेन फिरगोर्जेन पडटा. आनी आयज आमचे बरोबर फादर ज्यो आमचो गांवचो पूत आयला, तांकां आमी खेरीत दिन वाचता. हांव खेरीत दिन वाचता आमच्या पातकुराक. आमी येत पासून, हांव येत पासून एक दीस सुद्दां रेस्ट घेवंक ना. खूब वावर. आमी कितले दीस जाले हें जाहीर करचे खातीर, लायव्ह स्ट्रीम करचे खातीर कितले दीस वावर करतात सांजचे आनी कोणाक हाडून कोणाक काडून शेवटाक आमचें जालें. कालसान बरी चलता, नेट तुटलें आनी कितें जालें आनी कितें जालें. हांव किरीत फादर एडन आमच्या म्हज्या पातकुराक, तुमच्या गवळ्याक दिसांनी जायतो वावर केलो, जायती मिसाची मांदवळ केली, कॅटिकिस्टांक घेवन, दुसऱ्यांक घेवन, तरणाट्यांक घेवन किरीत ताकाय तीन बसता त्या ताचेर आशिर्वाद घालूं. आमचे कोयर करतलो फ्रांसीस आनी जुझे ते डेली येवन मिसाचें बलिदान करतल्यात, तांकांय दिनवास. प्रितेच्या भयणीन बाबानो, आमी सोप सांबाळची. येतात तेन्ना टेम्परेचर चॅक करतल्यात आमचे भाव भयणां, मास्क घालचें, हात सॅनिटायज करचें, डिस्टन्स दवरचो. आमी सगल्यांक आदार केला हांगा. कुमयांव घेवंक येतात तेन्ना दोन हात तरी पयस रावचे आनी सुसेगाद दिवचें, गडबड करूंक गरज ना. आनी वेता आसतनाय तशेंच दोन हात तरी धरून तुमी वेची, धांवनाकात, सुसेगाद वचात. आमी खुशाल तुमी आयलात म्हणून. फाल्यां तशेंच मिसाक येवंक तुमी फोन मारात, नाजाल्यार खेट जावंक आहा हांगा आनी पुलीस येवन आमकां धरूंक आहात. म्हणटच फोन मारात. कितलीं जाणां पयल्या मिसाक येतात, दुसऱ्या मिसाक. आमी 150 लोकांक केलां, पूण आमी बंदोबस्त केला 260 लोकांक. हांव रावता तुमी तशी येतल्यात म्हणून. सुमनाची मीस आमी करूंक सोदता आनीक ह्या सुमनांतान आमी मीस करतले. 6:45 वरांचेर पयलें मीस आनी 8 वरांचेर दुसरें मीस. आयताराची मीस आमी करूंक सुरू करतले आनी आयताराचें मीस सुरू जातलें सोनवाराच्या दिसाक एन्टिसिपेटेड मास 6 वरांचेर. आनी आयताराक 2 मिसां जातलीं, पयलें मीस 6:30 वरांचेर आनी दुसरें मीस 8 वरांचेर. तेच भशेन आमी कळीत करतले संत्र कोपलांत एक मीस आयताराचें आनी नवो पालमार थंय आमी मीस करतले. आमची दोतोन चालूच आहा. आमची कॅटिकिस्ट देव संदेशकारां बरो वावर करतात. लायव्ह स्ट्रिमींग आमी तुमकां लिंक धाडल्या, तुमच्यांनी तो लिंक पळोवंक येता. आनीक तुमी तुमच्या गुच्चांक आनी इश्टा मित्रांक धाडात. तुमची सोयरीं, आमची कुट्टाळीचो लोक युरोपाक आहा, युकेक आहा, अमेरिकाक आहा, गाल्फाक आहा, सगल्याक आहा, तांकांय धाडात. आनी तेय ल्हान आसतना सायबिणीक पळयताले हांगा आनी मूत सायबिणीची परब करतल्यात, तांकांय भाग घेवन तेय खुशाल जातले. आमचे बरोबर आमी देवाक वाखाणया, तांचे खातीर मागुया. SSVP Saint Vincent de Paul सदांचे परी ते तुमचें कितें दान मेवता काय म्हूण एक सॅक्रिफायस करून भायर रावतल्यात, तुमचे लागीं जाता तशें दियात. जायना कोणाक फोर्स ना करना. आमी जाणा की आमी सगळीं गरीब जाल्या, इगोज माता लेगून गरीब जाल्या, जाता तशें तुमच्यांनी दिवंक येता. स्पेशल ग्राम सभाची मिटींग आसतली फाल्यां सकाळीं 15 ऑगस्टाचे 8:30 वरांचेर. हांव कितें तुमकां सांगूंक सोदता की आमी आयकलां तशें, वाचलां तशें नोटिफिकेशन की ही दुखाची खबर. मागीर आमी कुट्टाळकारांक आमकां पुलीस स्टेशन लागू जाता वेर्ना. कुट्टाळेचे विलेज ज्युरिडिक्शन आमकां वेर्ना पुलीस स्टेशन. कितलीं वर्सां जालीं आमी थंय वेता. आतां नोटिफिकेशन काडलां की कुट्टाळेच न्हय कोर्तली कॉन्स्टिट्युन्सीक एक नवें पुलीस स्टेशन येता, तें ज्वारीनगर सांकवाळ येता. म्हणटच आमी सगळीं कुट्टाळीची, कांसालेची, वेलसांव, पाले, आरुसी ही सगळीं तांणी तांकां कितेंय जाल्यार तांणी ज्वारीनगर वचोंक पडटलें. ज्वारीनगर तुमी जाणात भिरांकूळ, हांव गेलां देखून सांगता, भिरांत दिसता. तिका कोण कितें म्हूण कांय सोजमना, मारामारी जातात, कितले किडनॅप जातात, कितले रेप जातात, कितले किर्मी जातात. कोण गोंयकार थंय नात. आमचे तर पुलीस स्टेशन थंय गेलें आनी आमकां कोणाकूय तर कित्याची गरज आमी थंय कशें वेतले? हांव आमच्या लोकांक तसलें ना. म्हणटच म्हाका दिसतालें की आमी जागृत रावंक, आमी उठूंक, निशेध मारूंक, आमी बरोवंक, चीफ मिनिस्टराक बरोवंक. आतां आमचें सगळें खबर जालां, गोंयकारपण ना, गोंयकारपण काबार जालें आनी अदीक करून आमी क्रिस्तांव खबर, आमकां कांयच ना, आमच्या मताक लागून वालोर ना. कित्याक आमी क्रिस्तांवां आमचें मत फोडटा, दुसरो धर्म फोडना, ती सांबाळतात देखून ती येतात. आमी ही पार्टी ती पार्टी हे पार्टी ते पार्टी करून आमची मतां तांकां वालोरच ना, कोण आमकां वालोर दिना. आनी आतां आमचें पुलीस स्टेशन थंय तर वेलें आमकां खूब त्रास पडटले अशें म्हाका दिसता. हांव हांव सांगता तें सारकें ना जाल्यार तुमच्यांनी सोडूंक येता, पूण म्हाका जाय तुमी तुमकां तर दिसता थिंगा तुमकां वचोंक नाका जाल्यार बेगीन उठात आनीक कितें तरी करात. तुमचे 5 मेंबर तुमी विचून काडल्यात, तांणी तुमचे खातीर वावर करूंक जाय, राखूंक जाय, सांबाळूंक जाय, तुमकां माहिती दिवंक जाय की हे पुलीस हो गांव ही विलेज ते पुलीस स्टेशनाच्या ज्युरिडिक्शनाक लागता म्हण आमकां आदी फुडें सांगूंक जाय. नोटिफिकेशन काडलें फेब्रुवारीचे 27 तारखेर ती ताचें उद्घाटन करचें आसलें, तें जावंक ना, कोण निशेध मारलो. आनी आतां फाल्यां उद्घाटन करचें आसलें, तुमकां कोणाक खबर ना. कोणे एकल्या आदवोगादान commission for human rights, Goa human rights तितून घातलें आनी हे कमिशनान बंद दवरलें फाल्यां उद्घाटन करपाचें. म्हणगे नोटिफिकेशन जालें, आमी तातूंत पडल्या. देखून तुमी तुमच्या 5 मेंबरां लागीं वचोन विचारात, तांकां सांगात, तुमचो ZP आहा ताचे लागीं वचात, तुमची MLA आहा तुमी मतां घालून काडल्यात, विचारात, बरोयात. कांसावली, आरोसी, वेलसांव, पाली तेणी व्हडले मेमोरंडम बरयलो, चीफ मिनिस्टराक धाडलो, मोविन गुदिनाक धाडलो आनी दुसऱ्यांक धाडलो. तुमी कितें तरी करात तुमकां दिसता जाल्यार. आनी हांव सांगता तें तर बरें ना सोडून दियात, कांय परवा ना, पूण आमच्या भुरग्यांक आनी फुडाराक आमकां खूब त्रास पडटले. हांव सोंसमता इतल्यानूच खबर करया. तुमकां बरें दिसतलें आयज मिसाचें बलिदानान भाग घेवन आमी तुमकां सगल्यांक पळोवन खुशाल. आमी नवेच पाद्री येयल्यात गवळी तुमचे फादर इडन आनी हांव जाता तशी तुमची सेवा करतले. हांव देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी आयज वेस्पराच्या दिसाक आमकां किरीत सायबीण शेगूण आमकां फावो जावं. उबी रावया. सर्वस्फोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गायन करुया T20 कालके रातींतली. कालके रातींतली मोत्या पुरीतो, कालके रातींतली मोत्या पुरी मारिये उदेता, मारिये उदेता. आखे पृथ्वीचे सूर्या मोरितो, आखे che qui fece sia morito राणये राणये पोरजोळताय राणये पोरजोळताय तुपा पुरीत तुझ्या गुणाचो तुपा पुरीत तुझ्या गुणाचो दोशी पुरायता दोशी गायता तुझ्या पायाशी कोमल जायाचो तुझ्या पायाशी कोमल जायाचो सगळ्या